Desnico Carpati Fun, Sana Tuita Cadilo, Apnea Bonante Ciun, Te fac o Marchelo, Te fac o Hucum Torun, Mocta Zona Calo, No Man, No Pinte Ve, Te fac orpe, Tu Polele, Racundor, Tu Cea Vorbea, Munchak bisrun, apunut tio salzo, piran calzan rigun, mona munchak iraslo, no man, no pinte ve, te va corpe, tu polele, racundor, tu cea vorbea, बापाचे नावीन आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. म्हज्या देवा, ह्या आयच्या दिसा पासत हांव तुका धिनवासतां. तुवें आमकां आयच्या दिसा जिवी दवरल्याय देखून कालजांतान तुका आर्गां दिता. म्हजी फामील घरांत तेज करूंक सोदिना, जायते पावटी सांगलें तांकां हांवें, पूण ती म्हजें खंय आयकता. मारिया माये, हो आमचो घराबो हांव तुज्या हातान घालतां, आनी हो आयचो दीस हांव फुडें व्हरतां. बापाचे नावीन आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आवयस, 10 वरां जायत आयलीं. बाबा, उठ रे, कितें कोत्ताय रे तूं? आं, अशेंच कोत्ताय तूं सदांच. 10 वरां जायत आयली मरे, तुजी ऑनलायन क्लास स्टार्ट जावपाची जाली मरे. ग्रॅन्मा, थोडोच वेळ न्हय, लॉकडावन आसा, न्हिदोंक दी न्हय. आतां तूं न्हू 10 मिनटांनी तर तूं उठो नाय न्हू, जाल्यार तूं पळय. आं आं, बरें बरें, बाय. निजा, तुजो पूत आजुनूय उठोंक ना. कितें, आजून उठोंक ना? राव, ताका दाखयता. तो ह्या दिसांनी हेच करता, लेट उठता आनी मागीर टिचर ताका एबसेंट घालता. हांव ताका उठोवन येता. लिजा, हें खंय व्हरता, हें दवर. हांव ब्रेकफास्ट रेडी करूंक वयता, इतले म्हणसर म्हाका जाय तो फ्रेश जावन भायर आयलो. ओके, मा, हांवें तोरका ओडून बाथरुमान व्हेला आनी बेगीचे बेगीन ब्रश करूंक लायला. बरें केलें, आतां तरी ताणें ब्रश केल्यार बरें आसा. ताणें ब्रश करचेच पडटलें. राव, मान, हांव ताका पळोवन येता.
जाणें जॉन्सन टिनाच्या घरान बड्डे पार्टी आसा खंय आनी तांचे बड्डे फकत तांची सोयरी आसतली खंय तर ती तांची जेवणाची ऑर्डर म्हाका दिवंक सोदताली आनी हांव ती ऑर्डर घेवपाची ना पयली जा ह्या कोरोनाच्या टायमार पासून म्हजे कडेन काम आसा जायत्या लोकांक कामाचे काडले पूण म्हाका काडूंक ना आनी काडटले म्हूण कशें हांव त्या कंपनीचो मॅनेजर म्हजे कडेन इतलें बरें काम आसून तूं असली ऑर्डरी घेवंक सोदताय पूण जॉन्सन तूं तर जाणाय न्हय म्हाका रांदूंक कितलें आवडटा तें माय तूं तरी समजाय लिजाक म्हाका नाका तेणें काम केलोलें ब्रेकफास्ट बेस्ट जाला गे ओय चल तुजी क्लास स्टार्ट जावपाची आसा बेस्ट जाला तो ब्रेकफास्ट खा आनी उगी क्लासीक बस बरें तर हांव येता बरो करूं ना बाबा रिस्पोन्सिबिलिटी कितें तें हांव जाणा तर आतां कितें करूंक जाय तूं म्हजेर सोड प्लीज बाबा आतां तुजी 12th स्टँडर्डाची फायनल एग्जाम आसतली तूं खरेंच व्हडलो भुरगो पूण तुजे लिसांव करचे सुवातेर तूं मोबायलार गेम्स खेळताय तें सारकें न्हय प्लीज स्टडी बॉय ओके ओके फायन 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 पूण सर अशें कशें पूण सर हांव आतां कितें करतलो सर हांवें तुका केन्ना डिसअपॉयंट करूंक ना न्हू सर कितें जालें आनी तूं कामाक वचनाय काम आनी कसलें आतांच म्हाका बॉसाचो फोन आयलोलो कंपनी ही पॅन्डेमिकाक लागून लॉसान वेता आनी हाका लागून तांच्यांनी कंपनी बंद करपाचें थारायलां आनी तांच्यांनी म्हाका कामाचो काडलो कामाचो काडलो आतां आमचें कितें जातलें घरान पयशे कशे येतले मेलविन शिकता थंयच आसा आनी आमी घरान चूक जाणा आमचें पोट कशें भरतलें म्हाका कांयच समजूंक येना पळय जॉन्सन अशें बेश्टें टेंशन घेवपाची गरज ना ते टिनाची जेवणाची ऑर्डर हांव घेता पूण ह्या पॅन्डेमिकान सदांच पार्ट्यो आसच्यो ना न्हय आमी सगळीं एकठांय आसली जाल्यार देव आमकां जरूर आदार करतलो पूण घरकार आसतना तूं काम कित्याक करतले लोक कितें म्हणटलो आतां तशें कांयच ना आनी कितें जालें हांवेन घरान थोडे पयशे हाडले जाल्यार आतां ह्या दिसांनी तूं थोडे रेस्ट घे आय एम सॉरी लिजा म्हाका खबर आसा की तुका कुकींग करपाक खूब लायक आनी तुका आवडटा तें हांव करूंक दिवंक सोदिनासलो आय एम सॉरी अरे जॉन्सन तूं सॉरी कित्याक म्हणटाय पूण तुवें म्हाका हॅल्प करचें पडटलें आं डोंट वरी चलया आतांच हांव तयारी करूं Destruction, pain and
shame. And all this misery end. I'm pressed on as my father is laid off the job. I wanna shine like a star in my education. I wanna please my senses, friends, and my name. I wanna please my senses, friends, and my name. Oh, it's gone. ग्रँडमा डॅनियलाची बर्थडे पार्टी आसली न्हय, ताका लागून म्हाका लेट जाली आनी डॅनियलाची मामीन सांगलें म्हाका थंयसरूच राव म्हणून. आतां तूं भायर सान येयला, तुवें मास्क घालूंक नाय. ग्रँडमा, ताका मास्क म्हणटात, मास्क न्हय. तेंच तें तुका समजलें मरे पुरो. ही मारेकार पिडा आमकां केन्ना येत ती कांयच सांगूंक जायना बाबा. त्या पासून तुवें काळजी घेवंक जाय आनी तुवें भायर वचोंक पावना. अरे ग्रँडमा, तशें कांयच ना, हो करोना बेश्टोच. ही मारेकार पिडेची खबर जाणा जावनय, तुका कांयच पडलेलें ना रे बाबा. आं, तुजें शिकप आसतना तूं भायर भोंवक वेता, रातीक पार्टी करता आनी मागीर लेट घरा येता. हें सारकें न्हू रे बाबा. लेट जाता कशी तुका दिसता तर न्हू. तुवें तेंकां सांगोन तूं पयलोच घरा येवंक जाय आसलोय न्हू. ग्रँडमा, तूं आनी म्हाका लॅक्चर दिना काय पळोवया, फुडले फावटी पळयता हांव तें. अरे बाबा, म्हाका मातशें मीस आपोवंक जाय आसलें, मातशें टी वी घालून दी न्हू बाबा. तूं आनी तकलें सारकी ना कितें, मीस आनी चे हांव वयता. अरे मेलवीन, आयक रे मेलवीन, मेलवीन. माय, कितें जालें? तुका खबर आसा तुजो पूत रातभर घरा येवंक ना म्हणून? तुमकां हांवें कितले फावटी सांगलें घरान तेर्स रोजार करया, पूण तुमी खूंय आयकता? तुमी तुमच्या कामान इतलीं घूल जाल्या तुमकां मातूय पडोंक ना. आतांच तो घरा येयला. अशेंच तर चल्लें न्हू, तुजो पूत आतां भायर वयतलो आनी आपलें जिवीत इबाडटलो. माय, काल हांव चड टेंशनान आसलो आनी म्हाजी तकली दुखताली, ताका लागून हांव बेगीनूच न्हिदोंक गेलो. पूण कितें जालें माय, तूं ताका कितें सांगताली? बाबा, म्हाका टी व्हीचेर मीस आयकूंक जाय आसलें, मातशी म्हाका टी व्ही घालून दिताय? वय माय, तुका मीस आयकूंक जाय? हांव लावन दिता मीस. कितें रे वयरूच पळयता, कितको ओगोत जालो. दिसाचीं नखेत्रां वा मेजता काय कितें रे? ओ, झाडाचीं पानां मेजता रे. पिटर, ओ पिटर, कितें जालां रे? अगो कातारीन, पळय मुगो, त्या जॉन्सनाची सगळीं झाडां म्हाज्या भाटान येयल्या. हय मरे, शे चड जालें तेजें मुगो, इबय चुट्टां खोली जुरगार पडल्या. ओय, कितें रे तें सगलें पळोवंक बरें दिसता. शे, आनी तूं इतकें जायसर उगी रावला?
विचार मरे तेका ती झाडां कितें करूंक दवरल्या ती हें पळोवंक तुका बरें दिसता चल मरे विचार वय तेका विचारता हांव विचार तर चल यो तूं येता मुगो वय तर तुज्या फाटल्यानूच उबी हांव चल चल यो यो चल जॉन्सन ओ जॉन्सन ओ जॉन्सन जॉन्सन बाय सॉर रे सॉर रे भायर खूंय आहा रे तूं भितर कितें कोत्ताय ओ जॉन्सन बाय सॉर रे सॉर रे भायर कितें कोत्ताय भितर यो रे आयकोयना काय कितें हेका यो रे भायर सॉर रे भायर बेगीन यो रे कितको वोगो तेका आयकोयना मिस्टर आवय येयलो आवय येयलो येयलो आवय येयलो मरे इसार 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 अरे तुजें कितें आलां रे बिश्टू बोबो कित्याक मागताय कितें जालां ती झाडां कोणाक दवरल्या रे ती सगळीं म्हाज्या भाटान येयल्या मरे कितले फावटी सांगपाचें कातर म्हणून ती झाडां तूं ह्या झाडांक लागून आमगेर झगडोंक आयलाय आरे पिटर तूं ह्या झाडांक लागून तांगेर झगडोंक आयलाय रे तूं कोणी सायडीक गो म्हाजे सायडीक पोताजे सायडीक गो माव रे पडटा थिंगा ओडटा आगो तुका आनी दुसरें कांयच काम ना तूं वयता थिंगा आपलें नाक तोपताय वय म्हाका काम विचारता तो तुका आनी दुसरें कांय काम ना काय कितें रे तूं मातशें उगी राव आनी पिटर आमची झाडां तुज्या भाटान येता जाल्यार ती तुवें सुद्दां कातरूंक जाता न्हय हांवें तुका केन्ना आडयलां कितें तुजी झाडां हांव कातरूं कितें रे तुवें म्हाका कामाक दवरला हिंगा पळय जॉन्सन तुमचें चड जालें रोजामाय समजा तुज्या पुताक बाबा यो आमकां हेची झगडी नाका चल आमी घरा या यो यो मोगाळ भाव भयणो आयज स म्हयन्यांनी परतून आमी आयज आमची इगोज उक्ती केल्या आनी खरेंच ही एक खुशालकायची खबर कित्याक आमी जाणां हे व्हायरस येवन जायत्यो जायत्यो आडकोळी आमकां आयल्यात जो आमचे फॅमिलीचेर आमचे फॅमिलींत आडकोळ्यो आमकां आमच्या आत्मीक जिवितांत आमचे पोवी सुबेंत तर जायतें दूख आमी भोगलां पूण आयज देवान आमकां संदी दिल्या परतून येवंक इगोजीन आनी पयले सुवाते तुमकां हांव सगळ्यांक येवकार दितां अ वॉर्म वेलकम टू यू परतून तुमी इगोजीन येवची आनीक अदिकूच जेजू लागी संबंद तुमी घडचो जिव्या जेजू लागी ही म्हजी मागणी पूण एक खूंत म्हाका आसा ती म्हळ्यार जी कोण 65 वर्सांची आसात आमची बाब भयणां ताका येवंक मेळना कितले म्हयने जाले तुमी जेजूक शेवंक ना तर हांव म्हणटलो आसलो हांव तुमच्या घरांनी येतलो जेजूक घेवंक तुमी फावो ती तयारी करची तुमी कुमसारू बी जावंक तुमकां हांगासर इगोजीन तुमी येवचे हे भाशेन आमकां दिलोली संदी आमी संदेचो बरो फायदो काडचो तर हांव तुमच्या घरांनी येतलो तुमकां सांगतलो हांव केन्ना येतलो तो क्रिस्त प्रसाद घेवन तो फावो ती तयारी करून तुमी जेजूक जिव्या जेजूक घेवचे म्हूण म्हजी मागणी जॉन्सन पळय फादरान सांगला आमकां तुवें तो कोमियांव घेवन येतलो एकदम बरें केलां न्हू आमच्या फादरान पळय माय आनी हें रे बाबा आमचो मेलवीन आतां कसो आसा रे माय तो आतां बरो आसा पूण आजून मातसो खोपता आतांच म्हाका ताचो फोन आयलोलो आयसोलेशन वॉर्डान एकलो आहा खंय देव बाब ताका हे पिडेंतलो बेगीनूच बरो करतलो सदांच ताका हांव सांगतालीं काळजी घे आनी चड भायर भोंवनाकाय म्हणून पूण तो आमचे खंय आयकता आतां ताची परिक्षा आसा मरे बाबा वय माय तेंच म्हाकाय टेंशन जालां बेगीन बरो जाल्यार पुरो तो तूं आनी तेजें चड टेंशन घेयनाकाय आं
अरे तू आमका 7 दीस जाले पाव किद्या घेवन येनाय किदे आमका सगळ्यांक कोरोना जाला आनी तुका हें कोणें सांगलें अरे बाबा आमच्या मेलविनाकूच कोरोना जाला आनी आतां तो आयसोलेशन सेंटरान आसा आमच्या सगळ्यांचो टॅस्ट केलोलो आनी आमचो टॅस्ट नॅगेटीव आयला तर फाल्यांच्यान पांव हाडटाय मरे बरें आसा लिजा कितें जालें तें आमच्या शेजाच्या पिटरान सांगलां खंय पोदेरा आमकां सगळ्यांक कोरोना जाला म्हणून आनी ताकाच लागून तो आमकां पांव घेवन येनासलोलो तो पिटर तेणें आनी बेश्टी त्या झाडांक लागून आमगेर केस्तांव केल्या असल्यो गजाली कोण गांवांत घालता त्या पिटरान आमचें नांव पिड्यार केलें हें तेणें सारकें करूंक ना आसूं रे बाबा देव तांकां पोलोवन घेतलो आमी तांकां कांय वायट मागचें न्हू हॅलो डॅनियल कसो आसा तूं मेलवेन हांव बिजी आसा आय हॅव टू गो बाय हांव म्हज्या बेस्ट फ्रेंड एबिगेलाक फोन मारतलो हे एबिगेल हाव आर यू आय रियली नीड समवन रायट नाव तुका कोरोना जाला फोनांतल्यान म्हाका कोरोना आयलो जाल्यार बाय मेलवेन म्हाका लॅक्चर दिना काय पळया फुडले फावटी पळयता हांव तें अरे बाबा म्हाका मातशें मीस आपोवंक जाय आसलें मातशें टी वी घालून दी न्हू बाबा तूं आनी तकलें सारकी ना कितें मीस आनी चे हांव वयता देवाक जिविता केदना स्वाद दिवूंक ना ताचे पदवेचे करतालो चे मत आता कळून आयला संसारी मौसानी कुशल काय दिली ना देवाचो मुख साबीण माय पूर्वी जाता जीव आमकां सोडटली पूण ती सोडून असो इश्मित्रांनी म्हाका पयस केलो जीव दिवंक सोदतालो पूण साबिणीन वाचायलो
जाले पीटर इतले टेंशनान कित्याक यो बॉस पळय सेलिना आज 2 दीस जाले आमी COVID-19 मेवल्यार भायर पळय सगळ्या लोकांनी आमकां भायर आयल्या तो निस्तेकार पोदेर तो गाबेज वाला पासून सगळीं शेजारी आपले दार बंद करून रावल्या पिटर ज्या मनशांक कोरोना जाता ताका लोक असलेच वायट नोदरेन पळयता आमी त्या जॉन्सनाच्या फॅमिलीक असलेच वायट नोदरेन पळयतालीं कोरोना जालेलो फकत त्याच्या पुताकूच पूण आमी ताच्या आख्खे फॅमिलीक कोरोना जाला म्हूण सगळ्या लोकांक सांगून दिलें ही आमची व्हडली चूक वय पिटर आमच्या घरांत साध्यो रांदपाच्यो वस्तू कोबार जाल्या आमी तर होम आयसोलेशनान आसा आमकां भायरूय वचोंक जायना कितें करया पूण म्हाका जाणा जावंक जाय ह्यो वस्तू कोणें धरल्या पळय त्यो हांव सोदून काडटलो मेलविन चल मरे पळ्ळें इश्टा आमी चलतात न्हय तो रस्तो खूब वायटाचो जेन्ना हांव आयसोलेशनान आसलो तेन्ना म्हाका कळून आयलें जें आमी कोत्तात तें सारकें न्हय तूं जाणाय आमच्या फुडल्यान एक बरो रस्तो आसा जेजूचो ताका आमी तोन्नाट्यांनी खांद मारूंक जाय म्हज्या इश्ट मित्रांनी म्हजो सांगात सोडलो जेन्ना हांव आयसोलेशनान आसलो पळय तेन्ना पूण देवान म्हाका सांगूंक ना हांव जाणा तुका हो म्हजो शर्माव कसो दिसतलो पूण हें सत म्हज्या इश्टा हांव पयलो खूब वायट रस्त्यार चलतालो पूण आतां ह्या दुयेंसा वरवीं हांव एकदम बरो जालां जेजून म्हजे सवे ही मिलाग केल्या म्हजी फामील म्हाका तेज करूंक रावता हांव वयतां यू टेक केअर ओके बाय तुकांच रावता न्ही आयज कितलो तेंप जालो आमी आमच्या घरान तेज करूंक ना मारिया उदेशी आयज तूं बरो जाला तुका हे पिडेंतलो तिणें निवारला त्या पासत मारियेक आमी मान दिवंक फावो सारकें तुजें ग्रँडमा आयज मारिये उदेशीच म्हजें जिवीत बदल्लें ग्रँडमा आमच्या घरान जायते दीस जाले तेज मागणें रोजार कांयच नासलें ग्रँडमा म्हाका तुजे भाशेन मागणें रोजार करूंक शिकय हा तें आमी नव्यान सुरू करुया सारकें तुजें तूं आमकां जेवण खाणाची वस्तू हाडून दवरतालोय पूण कित्याक आमी तर तुमच्या वांगडा सदांच झगडी करता तुमच्या फॅमिलीचें नांव बसून आमी पिड्यार केलें पूण तरी आसतना तूं आमचे सगळें इतलो दोयाळ कित्याक पिटर म्हाकाय तुमचो खूब राग येतालो एक एकदां तुका मारूंक कशें दिसतालें पूण जेजून सांगलां चुकलेल्यांक बक्षिचें म्हणून एक पावट न्हय पूण 70 पावटी 7 जेन्ना हांव क्वॉरंटीन आसलो तेन्ना जायते त्रास म्हाका सोदचे पडले आनी म्हाका नाका दुसऱ्यांनी तसले त्रास सोसूंक
देखून हांव कोरोनाक लागून दर एकलो मनीस पॉझिटिव्ह मनशाक पावचे सुवातेर ताका आदार आनी सपोर्ट दिवचे सुवातेर ताका वायट नोदरेन पळयता. आमी तशें करूंक फावो न्हय. आमकां जेवणा खाणाची खूब गरज आसली तेन्ना तूं आमकां पावलो. तुका चड देव बरें करूं. आमी शेजारी एकामेका कडेन झगडपाचें आतां बंद जालीं. मारिया सायबीन मायन म्हजें जिवीत बदलून बाबार्था जिविताचें सुदारप करूंक उर्बेन हांव जेजूचो सुपुल्लो गवाय जावंक फुडें सरलां. तर वेळ ओगडाय नासतना असल्या मारेकार पिडे वेळार घडटा तांकां आमी आदार दिवया आनी हेंच आमचें एक बरें मिसांव जावं दी. Chao.